मेंबर हांव आनी आयज हांव येयला आमच्या कलांगूट ट्रॅफिक सेलाच्या ऑफिसार आनी हांवें सबूत केल्या आमचे पीआय श्री ब्रँडन डिसोजा हांकां दोन मेगाफोन. अशे विचार येयले की आमच्या कलांगूट जे ट्युरिस्ट येता, जे गोंयान येता पयलीं आनी मागीर कालांगूट येता, कारण एक बरी ट्युरिस्टीक प्लेस अशी आमची कालांगूट फेमस आसा. पण ते येताना अशें दिसता की खुबशे ट्रॅफीक जॅम जाता, खुबशे कंजेशन जाता आनी मागीर ते ट्रॅफीक जॅम जाले काय ट्रॅफीक सेलाचेर खुबशे लोड पडटा की ते क्लियर करपाक. सो एक विचार घेवन हांव सरा कडेन येयलें आनी तांकां रिक्वेस्ट केलो की हेजो तुमी वापर करा, कारण आमी खुबशे पळयता की जेन्ना व्हडले क्रावड आसता किंवा ट्रॅफीक जॅम जाता की खूब कडेन अशे लायफ गार्ड आसा, तेंच्या कडेन सुद्दां अशे मेगाफोन आसात जे पब्लिकाक अवेरनेस करपाक यूज करता. सो म्हाका दिसलें की जर तर अशे मेगाफोन जर आमी कालांगूट आमच्या विलेजीन यूज केले जाल्यार खुबशे प्रॉब्लम आसा ट्रॅफिकाचे ते कमी जातले. आनी म्हाका दिसता आमचो सर जो हालींच येयल्लो आसा खूब एनर्जेटीक आसा काम करपाक आनी नवी टॅक्नोलॉजी घेवन वेरियस क्रायम्स आसा ती डिटेक्ट करपाक अग्रेसर आसा. So thank you sir. Thank you. आयज बऱ्या खंय तरी आमी बरें करया ह्या विचारान आमी येयल्ले आसा. Thank you. So thank you sir. Thank you madam. सद्या हांव मॅडमीक काळजांच्या खोशयेसान हांव thank you म्हणटा, आभार मॅडमीचे, की एक बरी गोश्ट मेगाफोन म्हणटा ते आमी म्हाका दिसता वॉयसान आमच्या सावंडाचेर लोकांक मॅसेज पावोवंक शकना. एक जंक्शनार बी एक आमचो ट्रॅफीक पुलीस एका जंक्शनार आसता आनी सरावंडींग खूब डिस्टन्सार कोणें सपोज एक मॅडमीन आतां म्हटलां पळय, कोणें गाडी धरली नो पार्किंग, हांगा सावन ताका उलो मारूंक आमकां शकना. कोणे मारता उलो पूण तेज्या कानार पडना तें. पूण मेगाफोन हो ऑब्जेक्ट आसा की सावंड बरो लावड आसा. तो आतां आमी मॅडमीन आतां दिला तें पळोवंक गेल्यार बरो सावंड आसा. म्हाका दिसता तो सावंड कानार कोणाच्या तरी पडटलोच शुअर, म्हाका गॅरंटी आसा. आनी मॅडम, तुमकां आनीक thank you म्हणटा हांव, कितें हो न्यू व्हेरी गूड कॉन्सेप्ट. आतां मॅडमीन म्हणटा, everything is becoming digital world, AI, आनी we have to use make use of आमची असली टॅक्नोलॉजी की आमी कितें नो पार्किंग, ऑबस्ट्रक्टीव पार्किंग, मागीर तुका हेल्मेट, हेल्मेटाक जायते लोक हेल्मेटां घालना, त्यो करता आमी. आनी ड्रंकन ड्रायव्हींग, आमी ऑगस्ट म्हयन्यान 25 ड्रायव्हींग ड्रंकन ड्रायव्हींग केसी केले ऑगस्टाच्या एकाच म्हयन्यान. सो हालींच्या हालीं तो एक व्हिडियो व्हायरल जाल्लो. सो अशें तुमकां ट्युरिस्ट मेळत आसता, तुमी अशें कितें प्रॉब्लम फेस करता? सी, ट्युरिस्ट म्हणटा कितें आहा, ट्युरिस्ट म्हणटा कितें, ट्युरिस्टांक इजी एक्सेस सगल्यांक जाय. आमचे गोंयकार तरी कितें आहा, जाणा ही टोपोग्राफी, सायकल खंय तरी लायता. ट्युरिस्टांक कितें जाता, खंयचे खंय येयलो, खंयूय लायल्यो गाडयो, जाय तशें केलें, तशें जायना. सो म्हाका एकूच ते लोकांक सांगपाचें, even for generally general public, पालन करा ट्रॅफीक, दुसऱ्यांक अडचण करनाका. दुसऱ्यांक म्हणजे लोक कितें ट्युरिस्ट सगळे येता हांगा गोंयांत, पूण कितें हांव म्हाका एकूच विनंती आहा, ऑबस्ट्रक्शन करनाका दुसऱ्यांक. रोड आमचे मातशे हांगा नॅरो आहा, लोक चड येता, फुटफॉल चड आसा. त्या कारणाक लागून आमी लोकां कडेन मागता की ट्रॅफीक सेफ्टी, ट्रॅफीक रुल्स आनी रेगुलेशन्स पालन करा, will be avoided. म्हणजे लोकांक कोण तरी तुका मोटरसायकल घेवन येता, गाडी घेवन येता आनी पार्क करूंक सोदता, म्हाका तेका एक मॅसेज पावतली आमचे सान, ट्रॅफीक पुलिसां सान. सो हांव हे आतां सद्या मॅडमीन आमकां हे दोन दिल्या, I am going to use them at the junctions. जंक्शनाचेर कितें जाता, फॉर एग्जाम्पल कलांगूट टिट्यार लोक बाजारूय तो आनी कंजेस्टेड प्लेस ती, चार रोड जॉयन जाता थिंगा, लोक खंयच्या खंय पार्किंग करता. एकलो पसून पुलीस जाल्यार पुलिसां कडेन दोग जाण पुलीस आसा, तांकां सांबाळना जाय ते पाटी, कित्याक ती प्लेसूय व्हडली आसा, सगळे कडेन पुलीस धांवंक शकना. एका स्पॉटार तेणें रावलो, तो थांबलो, तो ड्युटी करता, एक एट अ डिस्टन्स ऑफ 20 मिटर, 50 मिटर तो धांवन गेलो सांगपाक ताका जाल्यार हांगा अडचण जाता. सो म्हाका दिसता ही टॅक्नोलॉजी मॅसेजूय पावतली. Thank you madam once again तुमकां आनी तुमकां सगळ्या मिडियाच्या मार्फत हांव सांगूंक सोदता लोकांक की आतां आमचो सद्या कालच्यान ट्रॅफीक सेफ्टी वीक स्टार्ट जाला. आमी we want people to be safe on roads. आमकां एकूच जाय, लोकांनी सेफ रावलेले. गाडी चलयता आसतना आनी दुसरोय कोण लोक आसता चलयता, हे आमची गाडी लोक वाटेल्यान चलता, तेंकांय सेफ धरपाची ही म्हाका तुमकां विनंती madam. Thank you once again, thank you तुमकां सगळ्यांक. सर, कितें कलंगूट टुरिजम प्लेस, तुमी कसो कितें कंट्रोल करता? See, काय आनीकूय तुमकां पुलीस जाय? Calangute being a tourist spot, म्हाका दिसता आतां round the year 365 days of the year हांगा ट्युरिस्ट आसता. There is no difference हांगा ऑफ सिजन आनी on season, every day is a season आमकां. सो आमी आमकां कितलो स्टाफ आहा ते बरो मेळटा. We are having comparatively staff आमकां मागीर जावो, एक्स्ट्रा जावो, आतांचे स्ट्रेंथ बरें एक्स्ट्रा स्टाफ जावो, कित्याक तुमी जाणा पयलें आसतल्यो गाडयोय वाडल्या, जायते हांगा सवलती लोकांक मेळटात, लोक हांगा येतात. कलंगूट म्हणटा ते गोंया गेलो म्हणटा कलंगूट येता लोक. सो म्हाका दिसता आमकां स्टाफ आमकां जावो एक्स्ट्रा आनीक जावो, पूण आमी आहा ते सफिशियंट स्टाफ आहा ते प्रमाणे आमी रेगुलेट करतात. आमचें चड आतां मोर देन एनफोर्समेंट आमी तुमी पळयलां आसतलें चड लक्ष गेलां रेगुलेशनार. रेगुलेशन हें आतां अडचणी जाता, नॅरो रोड्स आहा, जायते हॉटेल आसा, जायते बिजनस स्टॅब्लिशमेंट्स आसा, लोक खंयच्याकय पार्क करून वयता. So we are trying to regulate लोकांक, लोक जावो आमकां कलंगूटान, पण एट the same time आमचोय लोकांक हें कन्सर्न, आमची कन्सर्न आहा की तुमी मातशे ट्रॅफीक रोड रुल्स सांबाळच्यो. ट्रॅफिक पुलीस कलंगूट तुमच्या सांगाता सदांच आसा. गाडी नो पार्किंग करपाची ना. हेल्मेटाचो वापर सदांच करा. सीट बेल्ट सदांच घाला गाडी चलयता तेन्ना. सोरो पिवन गाडी चलोवपाची ना. ओव्हर स्पिडींग केन्नाच करिनाका. तुमकां गाडी चलयतना न्हीद येवपाक लागली जाल्यार स्टॉप करा आनी फुडें गाडी चलयनाका. रस्तो क्रॉस करतना झेब्रा क्रॉसिंगाचेरूच रस्तो क्रॉस करा. सगल्यो ट्रॅफिक सायनीची रस्त्यार आसा तेजो पालन करा. सगल्यो स्पीड लिमीट सायनी चो पालन करा. Follow speed limit. Wrong सायडीन ओवरटेक करपाचें ना. भुरगीं जी 18 इयर्स 18 वर्सां सकयल आसा तेणी केन्नाच गाडयेक हात लावपाचो ना आनी गाडी चलोवपाची ना. Thank you. Helmet घालून गाडी चलोवची. हॅलो. हेल्मेट घालूनच गाडी चलोवंक जाय. हेल्मेट कितें आतां सकयल आसलें, वयर तुजे तकलेक आसूंक जाय हेल्मेट तो. आनी कितें आहा, तो बेल्ट घातलो काय ना, बेल्ट स्ट्रेप घातलें टायट करूंक जाय बेल्ट, नाल्यार फायदो ना हेल्मेट घालून. तुजी तकली सांगूंक जाय ती सपोज धरून की आतां हेल्मेट आहा, आतां गाडी चलयतात, सगळ्यांनी हेल्मेटां घालूंक जाय. टायट कर, टायट कर. Thank you. Madam, thank you for wearing the seat belt. ठीक, thank you. Road safety week is going on. Thank you. Seat belt. Of course, of course. Thank you sir. Thank you. सगळे घालता seat belt. Madam, put a seat belt. Seat belt. Yes पात्रांव, हे सध्या ही मोहीम चालू आसा, कितें म्हणपाचें आसा तुमकां? नाही ना, पुलीस wear a seat belt, speed limit control, चड फास्ट चलप ना, follow the traffic rules. Yes, तुमचें नांव कितें? माझे नाव Harold D'Souza. Yes, thank you. Thank you Harold. Thank you. Thank you. Wish you safe journey. Road safety week चालू आसा. ओवर क्रावडींग करपाचें ना, गाडयेचे टायर सारके चेक करूंक जाय, केबिनान केबीन करप ना, केबिनान करप ना, तुमचे टायर बी सारके वेवस्थीत चॅक करपाचे, ऑयल इंजिनाची ऑयल सारकी वेवस्थीत चॅक करपाची. हें आहा तें कितें ब्रेक पेडल ब्रेक चॅक करपाचें. Don't drink and drive. देखिए वेट, ये भी स्ट्रैप करने का है. Okay, thank you. हाँ, this is very important. You have to tighten it, क्योंकि ये टाइट किया ना तो हेलमेट आप गिरा भी तो हेलमेट नहीं आएगा सिर से. हाँ, थोड़ा टाइट करके चलना है. Thank you, ये आपके लिए है. और कभी भी ड्रिंक एंड ड्राइव नहीं करने का. कितें नाही होता. Thank you. Thank you for you sir. Thank you. And thank you very much. This is for you. Helmet helmet save. Thank you, thank you, thank you very much. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.